आमी सकाळीं आयलीं लोक रातचे येवन दिले पण कांय नाशिल्लें आनी नाकाच 4 लोक रावले 4 लाविल्ले पण 5 आमी स्टार्ट केलें पयलीं नांव हे पळय जावेद शेख अशें करून जी नांवां सुरू केलीं आमी की तांकां विचारलें तुमी आमकां रजिस्टर दवरला तो म्हणपा लागला ना दवरूं मागीर कशें जावपाचें काय म्हणलें तो म्हणपा लागला आमी तुमी लायन तुमी ठरयात तुमी कशें येता त्या प्रमाणे ठरयात कशें येता तें कशें जातलें आमी पेपर करता तुमी नोजर घालात सेक्रेटरीक सांगलें तुमी नोट करा आमी पेपर केला पेपर घेवन आयला अशें पेपर घेवन आयला आनी कितें जालें म्हाका बऱ्याक पडलें असं करून आमी पेपर स्टार्ट केलो अशीं नांवां आसा न्ही सारकी जी कोण आयल्यात तांणी आपलीं नांवां बरयलीं आतां सकाळीं जी 5 स्टार्ट जालीं ते आतां पर्यंत 243 पानां चवथें पळय 284 नंबर जाले आनी तितली लोक आसा हांगा कितल्यांक 4 लोक रावले 4 राविल्ले पूण आमी 5 स्टार्ट केलें कारण 4 जी दोग चौग आशिल्ले तांचे कडेन लिडरशीप जाय ताका कसले ते म्हाका सांगा कसले लोकोत्सव लोकोत्सवाक 25 वर्सांनी हांव करता हांगा स्टॉल लायता लोकोत्सवाक कपयाळ्याचो स्टॉल म्हाजो पयलीं इजी जातालें म्हणजे 2000 सालान जेन्ना स्टार्ट केलें तेन्ना फक्त 80 स्टॉल आशिल्ले 80 तेन्ना म्हजो स्टॉल आशिल्लो लोकोत्सव 800 स्टॉल जाले गोंयचे आनी गोंयचे भायले गोंयच्या बायलांक स्थान दिवपाकूच जाय आनी दिताय ते आमकां पूण कितें जाता सगळ्यांकच करण दिसता सगळ्यांकच भाग घेवन दिसता तितले स्टॉल दिवपाक शकना आतां दिता ते आमकां पूण फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व काल घाल्या नोटीस पेपरार आयला मिडियार खंय खंय आयला पूण एकामेकाक फोन करून आपआपल्यानी मनशान एकामेकाक पयले पाव पयले येवं पयले आतां पयले आयले कोण ठरयतलो आमीच ठरोवचें पडलें आमीच लायन तयार केली आमीच नांवां तयार केली आतां ही नांवां आमी तांचे कडेन दितली ताका सांगला सेक्युरिटीक पळय आमी नांवां बरयल्यात आमकां ही नांवां मागीर तो एनावन्स करतकीर प्रत्येक जाण त्या नांवा प्रमाणे भितर वतलो 10 स्टार्ट 10 स्टार्ट करता केन्ना 10 पर्यंत तुमी आतां बुके आनी अशेंच लोकोत्सव उत्सव आमचो आमी त्या उत्सवाक लायनींग म्हणटा पडटा फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व सगळ्यांक उमेद आसा आमी मडगांवच्यान आयल्या कोण बिचोलीच्यान आयल्या कोण वास्कोच्यान आयल्या पण खूब जाणां सांगले पळय आपली च्या पिले जस्ट हाडिल्ली आसूं सिस्टम आसूं पण ती फॉलो सारकी जावंक जाय 10 वरांचेर तुमी मिडिया जाल्यार मातशे येयात तेन्ना मातशें आमकां सहकार्य करा कित्याक तेन्ना मिडियाची चड गरज आसा थंय धक्का बुक्की बोवाळ कितें जाता तें जावंक दिवपा जायना गव्हर्मेंट लेवल आमकां बरी करतली पण आमचीच लेवल बरी नासता ती सांबाळपाक आमकां कोण तरी बरो मनीस जाय पडटा तुमी मिडियावाले आमकां हेल्प करा तेन्ना कित्याक तुमी सारकें रावा म्हणल्यार ते आयकताले ना मागीर गेले फावटी बोवाळ जाल्लो बेश्टेच एवरी इयर जाता गेल्ले फावटी बोवाळ बी म्हणनाका एवरी इयर हे फावटी कितले स्टॉल म्हटल्यार 800 स्टॉल कमी गेले खबर ना आमी नको आमकां कोण सांगतलो 600 का 500 आमकां खबर ना आमचे दृश्टीन 800 स्टॉल आशिल्ले आनी आमकां आज पर्यंत भाग घेवपाक मेळ्ळा तसोच आमकां मेळपाक जाय गोंयकारांक पयलो प्रिफरन्स ना सगळेच जाय लोकोत्सव अशें म्हणनाका तुमी गोंयकारां कडेन इतली कला ना की गोंयकाराच्या स्टॉला खातीर लोक येतले गोंयभर एक्झिबिशन जाता सरस थंय कांय लोक येना कारण फक्त ती भाज्यो बिज्यो घेवन बसतात हे हँडीक्राफ्ट आर्टिजनाच्या खातीरच केल्लो जागो पोटरी शेल्स जावं कपयाळी जावं विणिल्लें क्रोशा हाजे खातीर स्टॉल ते स्टॉल आसूंकच जाय मातशें राव उलयता मागीर म्हणटकीर कितें आसा ते स्टॉलांक सगळ्यांक प्राधान्य मेळूंक जाय स्टॉल मेळूंकूच जाय आतां दोग जाणांक शेअरिंग दितात दिवनी चलता म्हणून कित्याक प्रत्येकाक आपले हस्तकला दवरपाक मेळटा आनी भायले स्टॉल आयले शिवाय आमचे स्टॉल कंप्लीट जायना म्हणून राजस्थान गुजरात ओरिसा सगळे कडले स्टॉल जाय आमकां ते पळोवपाक गोंयभरचे लोक येतात तांची वस्तू व्हरपाक आमकांय बी गिरायक जाता म्हणून आमकां त्या वेळार लोकोत्सवाक भाग घेवप म्हळ्यार आमचो एक उत्सव मोठो आमी सकाळीं 4 न्ही हे पळय वास्कोची आयिल्ली बायल आसा तिजो नंबर 4 ती शलाका जोशी बापट ती वास्कोच्यान येवन 4 हांगा आसा पण तेणें कांय लिडरशीप करूं ना आसा ओबी हांवें म्हणलें फॉर्म पेपर घे तांचे कडेन उलयलें डिस्कस केलें तें कांयच करना मागीर हो पेपर घेतलो आनी नांव सुरू जालें पळय शलाका 4 नंबर तिजो तिणी नांव सुरू केली बरोवपाक आतां हें नांव घेवन कित्याक उबें रावलां पेपर गहाळ जावपा येना कांयच उपयोग ना आमचो आमी येवन कितें केलें पळयता संस्कृती भवनाच्या भायर लोक जमा जालेले आसात ते म्हणजे लोक उत्सवाचे लायनी खातीर जे पयले आओ पयले पाव पयले तांकां पयले प्रिफरन्स मेळटा सद्या आतां 250 पर्यंत एंट्री जालेली आसा चडशे गोंयकार लोक उत्सवाचे खासियत म्हणजे सगळे ऑल ओवर स्टेटाचे ऑल ओवर इंडियाचे लोक
ह्या उत्सवान भाग घेता आर्टिजन्स आसता हेच्या खातीर थोडे लोक 4 येयल्ले 4सून ही लायनीक आसा 10 पर्यंत मागीर एंट्री जातली अशें गेला लोक पळया मॅडम खंयच्यान आयले तुमी अंजुना गेल्या फावटी पयले सो कितल्यांक आयले तुमी सकाळी सकाळी पावले हे जालें बरयलें तुमी नांव एज अ फॉर्मेलिटी म्हणून बरयलां मागीर टोकन दिलेलं